सगळ्यांक येवकार. तुम्ही सगळेजाण जाणात कोरोना व्हायरस हो पूर्ण जगभर तशेंच आमचे पूर्ण भारतभर आनी आमचे गोंयभर पसरला. हाकाच लागून सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन आनी आमचे NGO बिट्स पिलानी गोवा कॅम्पस तशेंच ऑक्सफर्ड डॉक्टर रुही तांच्या वतीन एक ट्रेनिंग पॅकेज तयार केलें सगळे लोकांक ताजेर इन्फॉर्मेशन अवेरनेस क्रिएट करपाक. आनी हाची मोहीम आमी सावथ गोवा सुरू केली. सावथ गोवा सुरू करता आसतना सांग्या वाठारांतल्यान पयली सुरवात जाली. हाजेरूच थोडीशी चर्चा म्हणून ही आजची कार्यावळ. कोरोना व्हायरस जेन्ना पयले फावट हाडळ्ळो तो चायना ह्या देशान हाडळ्ळो. वुहान ह्या शहरान ताचो पयलो आस्पाव जालो आनी थंयच्यान डिसेंबरांतल्यान आतां आमी जून मेरेन पावले. पूर्ण जगभर तो पसरलो. कोविड-19 हाका कोविड-19 कित्याक म्हणटात? कोविड म्हणल्यार कोरोना व्हायरस डिसीज आनी 19 म्हटल्यार 2019 सालाक तो आढळ्ळो. चायना तशेंच वुहान ह्या शहरान तो आढळलेलो. पयलीं म्हटल्यार आज आमी 4 मुख्य बिंदूंचेर चर्चा करुया. कोरोना व्हायरस दुयेंस म्हळ्यार कितें, ताचो प्रसार कसो जाता, हो कसो थांबोवचो आनी बरें ना जाल्यार कितें करचें, हाजेर आमी 4 मुख्य बिंदूंचेर आमी आज चर्चा करुया. हाची चिन्हां आनी लक्षणां कोरोना व्हायरस जर आमी म्हणटात खंयच्याय मनशाक जर एक कोरोना व्हायरसची लागवण जाली जाल्यार हे मनशाक खंयची लक्षणां आसूं येतात. सगळ्यान पयलीं म्हटल्यार त्या मनशाक सुकी खोकली. सगळ्यांक खबर आसा खोकली येता. सगळ्यान पयलीं ताका सुकी खोकली आसूं येता. ताजेच बरोबर तांकां ताप येवं येता. आमी जो ताप नॉर्मली आमकां येतात तरी तसोच खोकली, ताप आनी थकवो, आपल्याक थकवो येवप किंवा अशक्तपणा जाणवप अशें जावं येता. ताचे पलीकडे वचून आमकां थोडेशे हड्ड्यान दुखपाक लागूं येता, ताका आमी चॅस्ट पेन म्हणटात. तशेंच श्वासोश्वास घेवपाक थोडोसो त्रास जावं येता. सो अशीं कांय लक्षणां कोरोना व्हायरसाची. खंयच्याय मनशाक जर ही लक्षणां आसत जाल्यार ताणें रोखडोच दोतोरा कडेन वचून आपली तपासणी करची अशें सगळ्यांक कळवणी आनी मागणी. कित्याक तर ही लक्षणां कसलीं आसूं येता आमकां खबर आसना. म्हणून काळजी म्हणून दोतोरा कडेन वचप हें म्हत्वाचें. हाचो कसो संसर्ग जाता म्हटल्यार हो एका मनशा पासून दुसऱ्या मनशा कडेन कसो वता. म्हळ्यार एक मनीस जो कोरोनाचो ताका लागवण जाल्ली आसा, आमी ताका जेन्ना लागवण आमी कोवीड पेशंट म्हणटात तो, किंवा कोरोना व्हायरस कॅरी करपी मनीस आसा ताजे पासून दुसऱ्या मनशाक हो कसो प्रसार ताचो जावं येता. पयलें म्हटल्यार आमी जेन्ना शिंकतात ताजें शीक जे तातूंतल्यान ड्रॉपलेट्स भायर पडले ते दुसऱ्या मनशाचेर पडूं येता आनी तो इन्फेक्ट जावं येता. डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट आमी हात मेळयतात एकामेकाक, आमी शेक हँड करतात किंवा आमी एकामेकाक मिठी मारतात किंवा खूब क्लोज प्रॉक्सिमिटीन आसता तातूंतल्यान स्प्रेड जावं येता. तिसरें म्हटल्यार इनडायरेक्ट कॉन्टॅक्ट म्हटल्यार खंयच्या वस्तूचेर तो व्हायरसाचो आस्पाव आसूं येता आनी थंय जेन्ना आमी ताका हात लायतात किंवा आमी ताका टच करतात आनी ताजे पासून आमचे पासून तो पावूं येता. सो अश्यो 3 गोश्टी जाचे पासून आमी ताची स्प्रेड जावं येता. फुडें वता आसतना कांय गोश्टींचेर आमकां लक्ष दवरपाक जाय. तें म्हटल्यार जेन्ना त्या मनशाक खोकली येता ताजे पासून आमी थोडोसो डिस्टन्स दवरपाक जाय. कारण ते ड्रॉपलेट्स जे आसात जर तुमी लागीं आसा जाल्यार तुमचेर पडटले, ना जाल्यार ते ड्रॉपलेट्स जमनीर पडूं येता. जर ताणें मास्क घातला जाल्यार ते ताचे भितरूच उरतले, पूण ते जर मास्क घालूना जाल्यार ते एक डिस्टन्सा मेरेन वचूं शकता, ना जाल्यार ते तुमचेर पडूं येता. जेन्ना आमी अशे एक कडेन आसतात आनी एका बाजारान म्हणत किंवा आमी एक फंक्शनाक वतात किंवा आनी अशें मेळटात तेन्ना जर तुमी एक पॉझिटीव मनीस आशिल्लो किंवा जे कोरोनाची लागवण जाल्ली आसा तो जर तांच्या मदीं आसत, ताजे सहभागान जे लोक आसत तांकांय बीन तो जावं येता. अशे तरेन ह्या प्रकारे हो कोरोनाचो संसर्ग म्हणटा तो स्प्रेड जावं येता आनी एका मनशा पासून दुसऱ्या मनशाक ताची लागवण जावं येता. जेन्ना तुमी एका मनशा कडेन उलयतात तेन्ना आपूण त्या मनशा पासून थोडे अंतराचेर आसा काय ना हाजेर विचार करपाक जाय. दुसरो म्हटल्यार आमी कोणाक जर शेक हँड करतात किंवा आमी ताज्या जवळ चड आसतात जाल्यार आमी ती काळजी घेवपाक जाय. तिसरें म्हटल्यार खंय जर तुमी एक अनवळखी किंवा एक अने जाग्यार वतात आनी थंय कांय गोश्टींक हात लायतात जाल्यार हात सॅनिटायज करपाक आमी ताजेर चर्चा करुया फुड्या वता आसतना. पूण ह्या गोश्टींचेर आमी नक्की ताजेर आमी आमचें लक्ष आसूं जाय, ना जाल्यार आमकांय ती लागवण जावं येता. खुबशा लोकांक एक म्हाका सांगन दिसता जेन्ना आमी सुरवात जाली कोरोना जेन्ना पयले फावट भारतान आयलो किंवा भारतान ताचो प्रसार जावपाक सुरवात जाली
आमी पयले फावट लॉकडावनाचे आमचे माननीय पंतप्रधान तांणी तशेंच फुडें वचून आमी सगळे सरकारांनी लॉकडावनाची घोशणा केली. आतां जेन्ना लॉकडावनाची घोशणा केली खुबशे लोकांचो रेजिस्टन्स आशिल्ले, कित्याक लॉकडावन, कित्याक आमी घरा कडेन बसचे, 21 दिसाचो लॉकडावन जाल्लो. ताजेर खुबशे प्रश्न आनी खुबशे ताजेर रिएक्शन्साय आयिल्लीं. पूण लॉकडावन कित्याक जाय आशिल्लो, कित्याक गरजेचो आशिल्लो तें सांगता. थोडेशें तुमकां खबर आसपाक जाय. सगळ्यान पयलीं आमकां समजुपाक जाय हो व्हायरस वेगळो कसो. जी कोरोना व्हायरस अशे प्रकारचे व्हायरल इन्फेक्शन्स डिसीज आसात. ताजी स्प्रेड जावपाची जी कॅपेसिटी आसा ती खूब फास्ट आसल्या कारणान तो खूब स्प्रेड जाता. आनी हो व्हायरस जर एका मनशा पासून दुसऱ्या मनशाक पासून वचपाक टायम लागना. आनी हाकाच लागून मुख्य उद्देश आशिल्लो की लोकांक जाता तितले पयस दवरप एकामेका पासून. लोकांक ताजी बाधा जावपाक जायना म्हणून आमी लोकांक गोंय सरकारान तशेंच भारत सरकारान लॉकडावनाची घोशणा केल्ली. सो लॉकडावनाचे मुख्य उद्देश आशिल्ले म्हटल्यार हो स्प्रेड कमी करप. तयारी थोडीशी गव्हर्मेंटाक, आमच्या सरकाराक सगळी तयारी करपाची आशिल्ली. म्हणजे लोकांक आपल्या घरां भितर सुरक्षीत दवरून हाजेर कसो मार्ग आमी काडचो हाजेर चर्चा जाली. आनी 21 दिसां भितर खुबशे मार्ग मोकळे केले. आनी हे लॉकडावना खातीर आमी खुबशी आमचे जीवन जें लायफ जें आशिल्लें लोकांचें तें वाटयलें. सो लॉकडावन खूब गरजेचें आशिल्लें. आतां हाजेर आमी उपाय कितें, कशे तरेन हो आमी कोरोना व्हायरस जो आसा तो स्प्रेड जावपा पासून आमकां वाटावपाक शकतात. अश्यो खंयच्यो काळजी आमकां घेवपाक जाय किंवा अशी खंयची आमकां जतनाय करपाक जाय जाचे करून हो कोरोना जो आसा न्ही तो स्प्रेड जावचो ना. थोडेशें आमचे भितरले आमची वागणूक जी आसा ती आमी बदलून आमच्या आयुश्यांत थोडोसो बदल हाडचो पडटलो जर आमी हे कोरोना व्हायरसाचेर खरे तरेन झगडटले. पयलीं म्हटल्यार सगळ्यान पयलीं हांव सांगपाक सोदता कितें करचें आमी जेन्ना आमी घरांतल्यान भायर सरतात आनी भायल्यान भितर येतात. सगळ्यान पयलीं म्हटल्यार आपल्या हात जे आसात, ज्या हातान आमी जेवतात, खुबशे आमी एक्टिविटीज करतात, त्या हातान आमी बरे तरेन तो साबणान धुवपाक जाय. तो साबण आसूं किंवा सॅनिटायझर आसूं, अशें न्ही की सॅनिटायझरानूच धुवपाक जाय अशें कांय ना. खुबशे मिसकन्सेप्शन्स आमच्या मदीं आसात की ते सॅनिटायझरानूच धुवपाक जाय अशें ना. खंयचोय साबण जर आमी जो वापरूं येता घरान जो वापरतात, एक 15-20 सेकंड आमी आमचे हात धुवन वेवस्थीत हात धुवपाचे. आनी ताजे नंतर आमी आपले फुडलें कितें जेवण आसात किंवा आमी खावपाचें किंवा आनी कोणाक हात सुद्दां आमी हे शेक हँड करतात जाल्यार सुद्दां आमी हात बरे तरेन आमी धुवपाक जाय. सगळ्यान पयली गोश्ट आपले हात साबणान किंवा सॅनिटायझरान ते सॅनिटायज करपाचे. दुसरी गोश्ट जी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, आमकां एक संवय आसा. आमी जेन्ना आमकां एक संवय, आमचो एक गूण, संवयचो गुणूच म्हणूं येता तो की आमचो परत परत हात थोडेशे लोक आमी दोळ्यांक लायतात, नाकाक लायतात किंवा अशें न्ही तोंडा कडेन आमी हात आमचो व्हरतात. संवय आसता ती टाळपाक जाय. कित्याक तर आमी परत परत नाका कडेन, तोंडा कडेन, दोळ्यां कडेन हात लावन आमी तें इन्फेक्शन आमच्या भितर ओडून घेवंक शकतात. सो तुमी जर हात खूब वेळ धुतले ना जाल्यार ते हात आपल्या तोंडाक, नाकाक बीन लावपाचे टाळप, जेणे करून तुमी आपल्याक भितर तो व्हायरस ओडून घेवपाना. ओके. तिसरी जी आसा ती आमी जेन्ना भायर सरतात, सगळे लोक कामाक वतात, बाजारान वतात, खुबशे वेळा आमी घरांतल्यान लॉकडावन, आतां आमी सोंपला लॉकडावन, पोस्ट लॉकडावनाचे लायफ जगतात आमी ह्या विचार कित्याक लोकां मेरेन इन्फॉर्मेशन पावोवपाची खूब गरज आसा तर की पोस्ट लॉकडावन कशें जगचें, आमचें आयुश्य आमी कशें जगचें. कित्याक तर इकॉनॉमीक एक्टिविटी सुरू जाल्यात, आमकां कामार वचचें पडटा, आमकां शेती करची पडटा किंवा आमी हेर कामां आमकां करचीं पडटा. आनी हें करता आसतना आमकां कशी काळजी घेवपाक जाय हाजेर आमी मुद्दाम म्हणून ही चर्चा करतात. आतां जेन्ना भायर वता मुद्दाम म्हणून आमी जे म्हणटात सोशल डिस्टन्सींग, हो शब्द तुमी खूब आयकला आसतलो, टीव्हीचेर आयकला आसतलो, आमी पेपरांतल्यान आयकला आसतलो किंवा खुबशे लोक उलयता आसतना आयकला आसतलो की सोशल डिस्टन्सींग. आतां सोशल डिस्टन्सींग म्हटल्यार कितें, आमी जेन्ना एकामेका कडेन वावरतात, वागतात, उलयतात तेन्ना एक प्रकारचें अंतर दोग मनशां भितर दवरचें. 1 मिटराचें अंतर दवरूं येता. म्हळ्यार जेणे करून तो जर इन्फेक्टेड मनीस आसत आनी जर ताणें मास्क घालूं ना, इवन जर मास्क घातल्यार ताजी जी ड्रॉपलेट्स आसात आनी जर आपूण तो शिकता तेन्ना किंवा तांणी स्निजींग जेन्ना करता तो ताजे बाबतींत तेजे ड्रॉपलेट जे येतात ते तुमचेर पडचे न्ही म्हणून तो एक सोशल डिस्टन्सींग मेंटेन करपाक जाय. फुडें वता आसतना आमी खुबशे लोक पळयतात की बाजारांत गर्दी करतात. हो वेळ थोडोसो काळजी घेवपाचो. जर तुमी बाजारांत वतात किंवा आनी खंयशी फंक्शनान वतात किंवा आनी कशें एक गॅदरिंगाक वतात जाल्यार गर्दी जंय आसा थंय वचप टाळप, गर्दी करप ना. कित्याक हे लोकांक गर्दे भितर एक कोण मनीस इन्फेक्टेड आसा हाजें आमकां खबर आसना आनी हो एक इन्फेक्टेड मनीस 1000 लोकांक इन्फेक्ट करूं शकता. म्हणून आमी गर्देन वचप टाळप
आनी जाता तितलें करून घरा रावप. गरज आसल्यारूच घरा भायर पडप. कामाक जर कोण वता जाल्यार अशें तरेन कामाक वचपाक जाय किंवा तुमी ट्रॅवल करता आसतना गर्दी टाळप आनी आपूण सुखरूप परत घरा कडेन ती गर्देन वचना आसतना परत बरे भशेन घरा कडेन येवप. म्हळ्यार घरा कडेन येता आसतना हांवें सांगलें हात धुवपाक जाय आनी हेर काळजी घेवपाक जाय. तिसरी गोश्ट म्हटल्यार एक म्हटल्यार तुमी मास्क घालपाक जाय, जेची आमी चर्चा करुना. जेन्ना तुमी घराच्या भायर सरतात सगळ्यान म्हत्वाचें म्हटल्यार मास्क घालचें. आतां ते मास्क खुबशे लोक म्हाका प्रश्न विचारतात, मास्क कसलो घालचो, N95 घालचो काय कसलो घालचो, स्पेसिफीक घालचो. म्हाका सांगन दिसता तुमकां सगळ्यांक, मास्क हो साद्या कपड्याचो सुद्दां जाता. तो N95च जाय असो ना किंवा तो स्पेसिफीक फार्मासींतल्यान हाडपाकूच जाय असो ना. घरान सुद्दां तुमी स्वताचो मास्क तयार करूं येता. तो सिंगल लेयर आसूं डबल लेयर आसूं, स्वताची काळजी घेवपा खातीर तो मास्क म्हत्वाचो. जर तुमी चड टायम भायर आसतले घराच्या जाल्यार तुमी 2 मास्क कॅरी करूं शकतात. एक 5-6 वरां नंतर तो मास्क बदलून तो कॅरी करून परत दुसरो मास्क वाचून तो मागीर तुमी घरा वचून तो धुवपा जाता आनी परत तो वापरूं येता. सो अशें करून जेन्ना जेन्ना तुमी घराच्या भायर सरतलीं तेन्ना तेन्ना मास्क नक्कीच घालप. आतां घरान मास्क वापरप काय ना. जेन्ना तुमी जाणा तुमचे भितर फक्त तुमचे फॅमिली मेंबर आसात जाल्यार घरान आपल्या घरान जंय भायलो मनीस कोण ना जाल्यार मास्क घालपाची गरज ना. पूण जेन्ना एक भायलो अनवळखी मनीस किंवा तुमचो रिलेटीव दुसऱ्या जाग्या वयल्यान तुमच्या घरान येता तेन्ना तुमी तांचे कडेन उलयता आसतना मास्क घालपाक जाय. तांचे हात सॅनिटायज करपाक लावपाक जाय किंवा तांचे हात धुवपाक लावपाक जाय. कित्याक तर तो येणारो मनीस कसो आसा, कितें आसा, तो खंय वचून आयला हें तुमकां खबर आसना. जेणे करून हें तुमकां खबर आसले कारणान तुमी तांकां हात खबर नासले कारणान खबर ना तो खंयच्यान आयला तो, म्हणून तुमी मुद्दाम मास्क घालून तांचे कडेन उलोवप, तांचे हात सॅनिटायज करपाक लावप. सो ही थोडीशी काळजी आमकां घेवची पडटली. खुबशे लोक मास्क घालता आसतना ते कितें करतात, परत परत ते मास्काक न्ही आपलो हात लायतात, परत परत सकयल काडटात मास्क, अशे तरेन ते वयर काडटात सकयल काडटात. किंवा खुबशे लोक मास्क अशे गळ्यान घालून दवरतात. तशें करचें न्ही, कारण अशें करून तुमी ते मास्क परत जर हात जर इन्फेक्टेड आसत, परत खंय लागिल्लो आसत, तो मास्काक भितरल्यान लागलो परत तो तुमच्या भितर गेलो. सो मास्क घालून कांय फायदो जावचो ना. म्हणून आपूण जेन्ना मास्क वापरता तुमी तेन्ना मास्काक न्ही परत परत आपलो हात लावचो न्ही, टाळचो. हात लावपाचें तुमी टाळचें. फुडें वता आसतना आनी खंयची तुमी काळजी घेवपाक जाय स्वता खातीर आनी दुसऱ्यां खातीर. जेन्ना तुमी खोंकतात किंवा शिंकतात तेन्ना तुमी कितें करचें की तो आपलो जो हात आसा असो एल्बोचेर करून तुमी शिकूं येता, किंवा मास्क आसूं किंवा नासूं, जेणे करून ते ड्रॉपलेट्स जे आसात ते पयस वचचे ना. सो मास्क घातलेले आसल्यार तुमी शिकता आसतना अशें करून तुमी शिकूं येता. सो ही तुमी काळजी घेवपाक जाय. तुमकां जर दिसलें की आपल्याक थोडीशी सुकी खोंकली येता किंवा खोंकली येता किंवा आंग दुखता किंवा बरें दिसना जाल्यार तुमी भायर वचपाचें टाळप, कामार वचपाचें टाळप. कित्याक तर की तुमकां खबर ना, एखाद्या वेळी ती नॉर्मल खोंकली आसूं येता, नॉर्मल थंडी आसूं येता, पूण बरें नासल्या कारणान आनी सद्या कोरोनाचो प्रसार आसल्या कारणान घरान रावप चड बरें जातलें आनी भायर वचचें न्ही. आनी जर अशीच खोंकली उरली जाल्यार लागींच्या एका आमी सरकारी जे आमचे हॉस्पिटल आसा तातूंत तुमी वचून नक्कीच तुमचें चॅकींग करून घेवचें आनी ती थंडी कशी जाल्या, कितें जाल्यार थोडी ताजें वखद घेवचें आनी घरान आपल्याक स्वताक जो पर्यंत आपूण बरो जायना तो पर्यंत घरान रावचें. आतां जर तुमी बरे ना जाल्यार करप तरी कितें? दुयेंत आसल्यार करप कितें? सगळ्यान पयली गोश्ट म्हटल्यार बरो ना जाल्यार घरान रावप, भायर वचप ना. म्हळ्यार तुमी जर बरे ना, खोंकली आसा, ताप आसा, थंडी आसा जाल्यार स्वताक घरान आयसोलेट करून घेवप आनी जो पर्यंत तुमी सामकें बरें जायना तो पर्यंत भायर वचप ना. दुसरी म्हटल्यार जशें हांवें मास्क म्हटली, स्वता जेन्ना आमी घरा भायर वतात, कामाक वतात, आपल्या बिझनसान वतात किंवा आपूण बाजारान वतात तेन्ना मास्क अवश्य घालचें. आतां घरान जेन्ना आपले लोक आसात तेन्ना मास्क एखाद्या वेळी घालिना जाल्यार जाता, पूण जेन्ना भायलो मनीस येता तेन्ना मास्क नक्कीच घालपाक जाय. आमच्या गोंय सरकारान तशेंच सरकारान आमी 104 म्हळ्यार 104 जर तुमकां कांय म्हायती जाय ह्या कोरोना व्हायरसाचेर जाल्यार नक्कीच तुमी 104 हो डायल करूं येता. तुमकां आशिल्ले थोडे सिम्पटम्स सांगूं येता आनी कितें करचें हाजेर थोडी तुमी इन्फॉर्मेशन ह्या 104 ह्या नंबरार डायल करून तुमी घेवं येता. सो तुमकां जर कांय इन्फॉर्मेशन जाय, ऑथेंटीक इन्फॉर्मेशन म्हणल्यार खुबशे रॉंग इन्फॉर्मेशन एकदां आमच्या मिडियान वतात, सोशल मिडियान म्हणात किंवा आनी खंयच्या मिडियान वतात, ती वचपाक 104 डायल करून तुमी थोडीशी म्हायती घेवं येता. घरा रावून जसो सुशेग घेता आसतना उदकूय पिवपाक जाय. लिक्वीड म्हणटात आमी, तें गरम उदक पिवपाक जाय. गरम किंवा आमी उकळिल्लें उदक तें थंड जाल्लें जावं येता, पूण तें उदक पिवपाक जाय. कित्याक तो ताळो ड्राय जावपाक दिवपाक जायना आनी
उदक हरशीं म्हणून आमी पिताच. सो ही प्रॅक्टीस जी आसा उदक पिवपाची ती मदीं मदीं उदक पिवपाक जाय. जर तुमकां दिसता तुमी बरें ना, हांव कोरोना अशें म्हणना, बरें ना, साहजीक नॉर्मली घरान बरें ना, जाल्यार तुमचो जो वेव्हार आसा घरान चड सगळ्याक फिरप ना. एका रुमान आपूण रावपाक जाय. आपले वस्तू ज्यो वापरता आपल्या बाथरुमान म्हणात किंवा आपल्यो खावपा जेवपाच्यो बरें ना जाल्यार, हांव म्हणना कोरोना अशें न्ही, बट नॉर्मली सुद्दां बरें ना जालें, कारण हो वेगळो काळ आसा, वेगळो प्रसंग आमचेर आयिल्लो आसा. त्या काळजी जितली घेता, खातरदारी जितली घेता तितली चड बरी. म्हणटकीर चडसो आमी भोंवप ना घरान जर बरें ना जाल्यार. गव्हर्मेंटान, आमचे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार, तशें गोंय सरकार, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आरोग्य सेतू ॲप हो जो आसा तो सगळ्यांनी आपल्या मोबायलान डावनलोड करचो, जेणे करून तुमकां ह्या कोरोनाचेर खुबशी म्हायती मेळटली. तुमच्या सरावंडिंगान कोण कशें कितें आसात, खंय कोरोनाचो प्रसार चड जाल्लो आसा, ही सगळी म्हायती तुमकां आरोग्य सेतू ॲपाचेर मेळटा. हो आरोग्य सेतू ॲप प्ले स्टोरान वचून तुमी डावनलोड करूं येता आनी ताजेर तुमी खरी इन्फॉर्मेशन, जी ऑथेंटीक इन्फॉर्मेशन आमी म्हणटात ती तुमी मेळोवं येता. सो ताजे खातीर तुमी आरोग्य सेतू हो ॲप वापरूं येता. खुबशे वेळार अशें जावं येता की तुमच्या घरान कोण बरो ना जावं येता, ताजी काळजी घेवपा खातीर आमकां घरान रावचें पडटा. तेव्हा सपोज एक तुमची आई बरी ना किंवा बाबा बरो ना जाल्यार सगळ्यांनी ताजी काळजी घेवचे पेक्षा तुमी एक मनीस ताजी काळजी घेवप, आनी काळजी घेणारो जो मनीस आसा तो कसो आसचो, ताणीय मास्क घालपाक जाय, दुसऱ्यांनी मास्क घातलेलें आसपाक जाय. म्हटल्यार तुमकां एकाद वेळ खबर आसपाना तो कोरोना मनीस काय ना तो, तरी सुद्दां काळजी म्हणून एकाच मनशान त्या मनशाची काळजी घेवची, जेचे करून ताका थंडी जाल्या, खोकली येता, खूब दीस जाले आनी ताका कोरोना अशें न्ही पूण लक्षणां ताका आसूं येता, तेन्ना त्याची काळजी घेता आसतना तुमी मुद्दाम होवन स्वता आपूण काळजी घेवची आनी ताकाय बीन हेल्प करचें. तुमी जर रुग्णाच्या संबंदांत घरांत जर असो कोण तरी बरो नाशिल्लो मनीस आसत आनी तुमकां दिसता की एखादी ताजी लक्षणां तशीं आसात, ताका तुमी ताच्या संपर्कान खूब आयले जाल्यार आपले हात अवश्य तुमी धुवचे, साबणान धुवचे किंवा सॅनिटायझर आसा सॅनिटायज करून घेवचो आनी अशा प्रकारे तुमी ही काळजी घेवं येता. अशें करून आमी आतां पळयलें की कोरोना म्हणल्यार कितें, कोरोनाचो प्रसार कसो जाता, कशी काळजी घेवपाक जाय. परत हांव सांगता आसतना आमकां 3 मुख्य बिंदूंचेर काळजी घेवपाक जाय. सगळ्यांनी मास्क घालपाक जाय, आपले हात धुवपाक जाय, जेन्ना आमी घरा भायर सरतात तेन्ना सोशल डिस्टन्सींग म्हटल्यार आमी एकामेकां पासून तसो 1 मिटराचो अंतर दवरपाक जाय आमचो वेव्हार करता आसतना. ह्यो 3 म्हत्वाच्यो गोश्टी. आमी खुबशे पळयलां आमच्या समाजान, आमी जेन्ना सोशल मिडिया इतले एक्टीव आसा किंवा खुबशे लोक वॉट्सॅपार आसतात, फेसबुकार आसतात, तेन्ना खुबशे अशे रॉंग मॅसेजीस स्प्रेड जातात आनी रॉंग मॅसेजीस अशी खुबशे आमी मिथ्स म्हणटात ताका किंवा जे रॉंग इन्फॉर्मेशन म्हणटात, जे तातूंत तथ्य कांय आसना, अश्यो गोश्टी आमच्या समाजान स्प्रेड, अश्यो खंयच्यो गोश्टी जावं. पयलीं म्हटल्यार खुबशे लोक म्हणटात की सोरो पिल्यार आमचो कोरोना वता म्हणून. ही अशें खंयच हें ना की बाबा सोरो पिल्यार तुजो, सो कोणीच हें रॉंग इन्फॉर्मेशन पाळचें न्ही आनी सोऱ्याचो आनी कोरोनाचो असो संबंद कांय ना, खंयच सायंटिफीक ताका बेज ना, म्हणून कोणूच अशें मानून वचचें की सोरो पिवन आमचो कोरोना वता. दुसरे म्हणटात हळद, कोडू आनी अल्कोहोल अशें म्हणल्यार बाकीचे आनी अश्यो खुबश्यो गोश्टी अजून चर्चा जाता, ताजेर अशें कांय अजून सायंटिफीक ताका बेज ना, म्हणून ताजेर लक्ष दिनासतना तुमी ह्यो गोश्टी करच्यो न्ही. मांसाहार खाल्यार म्हणटात कोवीड जाता अशें म्हणून, अशें आजून खंय आढळिल्लें ना किंवा सायंटिफिकली प्रुवन जाल्लें ना की बाबा मांसाहार खाल्यार तुमी बाबा कोवीड जावं येता. सुर्याची किरणां किंवा चड तापमान आशिल्ल्या लोकांक कोरोना जायना अशें म्हणटात, ना असोय खंय ना. खुबशे लोक म्हणटात की ना हाय टेम्परेचराक लागून कोरोना जायना, अशें ना. कित्याक तुमी पळयलां आसल्यार खुबशे देश अशे आशिल्ले जंय खूब हाय टेम्परेचर आशिल्लो पूण तरी सुद्दां थंय कोरोनाची लागवण जाली आनी ते खूब फास्ट प्रमाणान ते स्प्रेड जाले. तशें खूब लोक म्हणटात की ना श्वास दामून धरलो जाल्यार आमकां कोरोना जावं येता, कोरोना बरो जाता. ना, अशेंय परत सायंटिफीक ताका बेज ना, बाबा खूब वेळ श्वास दामून धरलो जाल्यार कोरोना मरता किंवा अशें खुबशे रॉंग इन्फॉर्मेशन म्हणल्यार चुकीचें इन्फॉर्मेशन लोकां मदीं वता आनी हे लोकां मदीं गेल्लें इन्फॉर्मेशन आसले कारणान खुबशे दुबाव निर्माण जातात. अशे तरेन आमी सगळेच जाण जाणात कोरोना हो एक वेगळो प्रकारचें दुयेंस जें फास्ट स्प्रेड जाता. सगळ्यां कडेन मागणी, सगळ्यां कडेन विनवणी की ती बाबा आमी कोरोना कसो
कितें हाजो करेक्ट इन्फॉर्मेशन लोकां मेरेन पावोवचें, जेणे करून लोकां मदीं एंग्जायटी तांकां जी आसा भंय निर्माण जावचो ना. आमचो उद्देश इतलोच की हें सगळ्यां मेरेन पावचें, लोकांक करेक्ट इन्फॉर्मेशन मेळचें आनी सगळ्यांक मेरेन हें इन्फॉर्मेशन पावून लोक भिनासतना आपली काळजी घेतले. गोंय सरकाराची हीच वेवस्था आसा, सगळ्यांक बरे तरेन तांकां ट्रिटमेंट मेळचो, एक मिसइन्फॉर्मेशन न जावचें, लोकांक कोरोना म्हटल्यार कितें खबर आसचें. कित्याक कोरोना केन्ना वतलो हें कोणाक खबर ना. कोरोना केन्ना वतलो, कोरोनाचें कितें जातलें आजून आमी सांगूं शकना. ल्हान ल्हान भुरगीं थोडे तेंपान स्कुलान वचपाक लागतलीं, तांची काळजी घेवपाक जाय. पेरंट्सांचोय खूब रोल आसा हांगा. आमी समाज म्हणून एक कडेन येवपाक जाय. जय गोंय, जय हिंद.